Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Bharatiya Janata पार्टीन पयले मुख्यमंत्री म्हणून घोशीत केल्लो आनी म्हाज्या केंद्रीय नेतृत्वाक हांव खूब खूब आभार मानता की परत एकदां तांच्यांनी म्हाका संदी दिली आनी समेस्त गोंयकारांनी, म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जी कॅम्पेन माननीय मोदीजींच्या नेतृत्वा सकयल केंद्रात, राज्यात म्हाज्या नेतृत्वा सकयल पूर्ण 20 जणांचें बहुमत आमकां निवडून दिल्लें आसा, त्या खातीर परत एकदां म्हणजे आमी गोंयकारां खातीर हे it is I am not a accidental CM, but I am not selected, but I am elected. त्या खातीर निश्चित रित्या गोंयकारांक बऱ्या अर्थे, खऱ्या अर्थान स्वयंपूर्ण 2.0 ही मोहीम मोठ्या प्रमाणात सुरवात जातली. Yeah, back after almost say 8, 10 years. I think last I think it was in 2007. No, 2010, 11. 10, 11. Yeah, 11. I'm thankful to the party, to the leadership for giving me an opportunity to serve in the government. We are a loyal soldiers of the party. So whatever party dictates, as per that dictates, we will do. Getting Goa a Pearl of the East cannot be only a documented document, but actually it should be created that type of a destination which we are able to attract not only the mid-level tourists but also high-end tourists and make it a very exclusive destination so that it helps the state also and helps overall growth of the state in the tourism sector. Several other things are there, a lot of agenda which has been laid down by the government. We all will work as a team and take it forward under the Chief Minister. Sir, sir, एक sir, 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 health minister तुम्ही कंटिन्यू दवरतले? The Chief Minister आणि पार्टी ठरयतली. बरें आसा, चीफ मिनिस्टरान आमकां परतून शपथविधी दिली. एक गोश्ट की फाटीं तेज्या वांगडा 3 वर्सां ऑलमोस्ट काम केल्लें आसा आनी ज्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचें काम आमी केलां तें फुडें व्हरत रावतले. आतां जे पोर्टफोलियो ऑनरेबल सीएम दितलो, ते पोर्टफोलियो घेवन फुडें काम करपाची इच्छा आसतली. तुम्ही मागल्या पोर्टफोलिओ ना, आमी सरकारान केन्ना दितले ते तुम्ही मागना. भारतीय जनता पार्टी परतून परतून सांगता, आमी केन्ना मागना, जे दिता ते घेता. Any ministry you demanded? Ministry? लोकांचे म्हणणे आहे की होम मिनिस्टर तुम्ही असले तेन्ना खूप केले ह्या वर्सा. हे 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 सगळे मोदी हेजे, आमचे मुख्यमंत्र्याचे. मुख्यमंत्री समाज होम होम मिनिस्टरची जबाबदारी ते तुम्ही रेडी आहा? हय, मुख्यमंत्री जी जबाबदारी दितलो आमकां, ती आमी काम करपाक तयार आसा. म्हणजे कसं म्हाका दिसता ही एक बऱ्यांतली बरी गजाल जावन आसा की सेकंड टायम डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान तेणें म्हाका सामील केला आनी हांव सातवे फावटी जेन्ना निवडून येयलेलो आसा, both experience, work experience and all that I have brought on the table of so many years, I will see that the government gets full advantage. Doctor Pramod Sawant even becomes a stronger leader. कित्याक आमकां अल्टिमेटली आमी सगळे खंयच्या कामाक लागिल्ले आसा? गोंयचेर कितें तरी बरें करपा खातीर. खंयचो सरकार कितें म्हूण वावुरता? To improve the quality of the life of its citizen. हें आमचें एक काम जावन आसा. हो आमचो एक हेतू कसो आतां फुडाराक धरून आमी बऱ्यांतलें बरें काम करपाक सोदता. आणि काय खातं वगैरे काय ते मिळतंय? पळोवया, ते सांगू ना अजून, पळोवया. तुम्ही कितें एक्सपेक्ट केल्लें बीन ते? काय ना, कितें दिवं तें घेवपाचें. जे फाटले 5 वर्सां आनी गेली सातत्यान 2007तांतल्यान हांव जें काम करतां त्या कामाची पावती आनी ज्या भारतीय जनता पक्षाक गेली 5 वर्सां हांव सातत्यान खंबीरपणान उबो राविल्लो आसा, ती म्हाका पावती दिल्ली आसा अशें हांव म्हाका लोकांची कितें अपेक्षा ह्या सरकारा कडल्यान अशें दिसता तुमकां? डेफिनेटली लोकांकडून, लोकांची भरपूर ह्या सरकारा कडल्यान अपेक्षा आसा, कारण लोकांनी जो कौल दिल्लो आसा त्या अपेक्षा पूर्ण करपा खातीरूच दिल्लो आसा आनी त्या